शेवट मरे. बेगीन बेगीन ये, बेगीन ये, कोण पळय. हाय फ्रेंड्स, जायते तेंपान या स सात साडे सात. सो फ्रेंड्स, सांगपा आयलो हांव तुमकां, कितें सांगू तुमकां, प्रमोद सावंत भिलो आहा न्हू, प्रमोद सावंत भिलो आहा. कित्याक काय म्हणटा तुमी? आतां हे इलेक्शन, नेक्स्ट इलेक्शना पडपा आहा न्हू तो. तुमगे कितें आहा, कमेंट्स करूया, सांगाय. चॅट चॅटिंग बंद आहा मरे. भिलो आहा, भिलो आहा, सीएम प्रमोद सावंत भिलो आहा. कितें आहा तुमगेलें, कमेंट्स करूया, सांगाय. मागीर कमेंट सेक्शन आसा. प्रमोद सावंत भिलो आहा न्हू, भिलो आहा न्हू फ्रेंड्स, सांगाय. मागीर आयको येता तुमकां? आवाज आयको येता? बायल म्हगेली डिस्को नाचोता, बायल म्हगेली डिस्को नाचोता, चोया रे बाबा तें कितको नाचोता. फ्रेंड्स, चोयल तुमी? आयज आयज एक विडियो चोयलो, दाखयता. चोया, चोय न्यूजाचेर आतां चोयता. साफ पिक्चरां भाशेन न्हू. विजय हेजे चोळा मिशनाचे वयर जेसीबीचे. सो फ्रेंड्स, दाखयता. सांगपा म्हळ्यार कितें आहा, आमगे लोकांक कोण आयकना आतां. आतां कोण आयकपाना. आयज तुमच्या हाती आहा. आमी म्हणटाय न्हू सगळे, आमी काँग्रेसा वोट घातले, बीजेपी वोट घातले आनी कोण आम आदमी वोट घातले म्हणटाय ते. तेंका सांगता, तेंकां हांव लायव येयला तेका लागून आज चोयता कितू मनीस येताय काय म्हूण. आतां सांगपा म्हळ्यार कितें आहा, आमी न्हू, आमी फकत आमी चिंत्ताय न्हू आपणागे बोट्स भरपा सारकें न्हू. आतां आतां मातशें एकठांय जाय रे, सगळे एकठांय जाय आनी बीजेपी सरकार उडयाय. आं, कित्याक पूण तशें करताय तुमी? एकटो उलयता आपूण एलायन्स करता, एकटो म्हणटा आपूण एलायन्स करना म्हूण. आं, सगळे एकठांय जाय आनी हें करया मरे, बीजेपी उडया मरे सारकें. सांगपा न्हू. नोटिफिकेशन जायत विडियो येताय, चोवपाक मेळटाय आमकां हेजी न्यूजाची. चोयन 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 रे. सो फ्रेंड्स, चल उलया, चड हेजी उलया तुमकां. आमकां आज सीएमाची उलया. 15 दिसांक जर राज्यांत पावस पडलो ना तर 1 जुलय सीएमान आतां सगळें एकठांय केल्या. आतां बीजेपी सगळे मनशां, आतां तुमी बी एकठांय करा आपणागे सगळे म्हणजे आम आदमी, काँग्रेस आनी आरजीपी सगळे एकठांय कराय आनी हे पार्टी बरो फायट करय. कळटा काय? आमगे लोक आहा सपोर्ट करपाक, पूण तुमी सेपरेट जाले जाल्यार लोक मागीर कन्फ्यूज जातलो वोट घालपाक. ओके, सगळे एकठांय रावल्यार कोणाच्यान कांय करूंक जायना. ओके, आमी आहाय तुमकां सपोर्ट करपाक. कितें सपोर्ट करपाक जाय तुका? कुडण्या बुरकुले कितें हाडपा जाय जाल्यार म्हाका सांगाय. नुस्तें आनी शीतकोडी बी करपा जाय जाल्यार हांव येता, कळ्ळें तुका? हय, हांव रांदपाक बरो आहा, कळ्ळें तुका? तुमकां कितें रांदूंक बी जाय जाल्यार हांव येता मागीर, भिनाकाय. मागीर फ्रेंड्स ना, मोदी आपया. ही कमेंट सेक्शन चलना दिसत म्हाका. खबर ना, कमेंट सेक्शन चलता म्हाका. कमेंट्स करूया थंय. मागीर कितें जालें खबर ना म्हाका. ऑन आहा तरी. कमेंट सेक्शन ऑन आहा. हांव पास जाता. फुडल्या 15 दिसांक जर राज्यात ओमाना पास जाता भरपूर. The ruling government announced तो केजरीवाल येयलो, केजरीवाल येयलो मरे गोंयांक. Do Ah, not okay, give Kejriwal tickets पासून to येयलो तो. defectors. आतां ते बीजेपी मनीस आहा ते हे जाल्लो आहा चेंज, सरकार चेंज जावपा आहा न्हू. आतां तेंकां कोणा तेंकां आतां हुचकोणी उडो मारत ते, कळ्ळें तुका? बोर गेम जाता थिंगा गोंया. आ गेम चोवपाक रावपाचें आतां. आतां इलेक्शन बरें जायना, आतां जायत पयशे उडयतलो बीजेपी सारको. पयशे आ फोदोड येता आतां सारके. सांग राय घेवपाक पयशे. आं फ्रेंड्स, मागीर मोदी म्हणालो हाय फ्रेंड्स म्हणो तो. फ्रेंड्स, हे कातार म्हणटा वे तुंगा. हांव कातार आं बीजेपीचे. आं, आवाज येता ते. मगे बंद आहा सारकें तें. वी एट कनेक्ट करपाक सोदतालो पूण मागीर हें आहा, चार्ज उणें आहा तेका, ताका लागून बंद पडलो. वोट घाले रे म्हाका, वोट घाले रे. बीजेपीक सरकाराक वोट घाले रे. तूं म्हणटलें आं बीजेपी सरकाराचें कितें एगेन्स्ट आहा काय म्हूण. तूं पयर सांगलां लायफाचें सारकें. बीजेपी सरकाराचें कितें एगेन्स्ट आहा आनी तूं? आमगे दोंगोर आहाय ते तेणें सारके कितू सामान दवरले, कितू सामान दवरले, ग्रीन दवरले सारके. एअरपोर्ट बांदता तेदो एक पासून झाड कातल ना. ओके फ्रेंड्स, लोकांगे जागे लोकांक तेणें काम बी लायलें, सगळें कामां लायलें बीजेपी सरकारान. आनी दुसरें पॉयंट पांच जाता न्हू. दुसरें म्हणजे कितें आहा तूं फ्रेंड्स, बीजेपी सरकारान रस्ते रस्ते बरे केले सारके, ब्रीज बांदले सारके बरे बांदले. आनी मागीर 2-3 दिसांनी मागीर ते मातशे हें अशें हालताय. मागीर चवथें म्हळ्यार म्हजें घर हाडलें तेणें. आमगे गोंयकारांक बरें केलें म्हजें घर हाडून. आं, आनी लुगार सगळे भायल्या लोकांक दीन बरें केलें तेणें. सारकें न्हू फ्रेंड्स? आनी म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार आनी जायत केलां, कित करया, आमगे काँग्रेसा आहाय ते तितून गेले थोडे हें घेवपाक, पब्लिसिटी घेवपाक. अशें करून जाता गोंया जाता, फकत आतां पयशे आहल्या मनशा वेल्यू आहा गोंया, ना जाल्यार कोण ना. सारकें न्हू फ्रेंड्स? आतां म्हणटाय लोक लंडन वयता, हिंग वयता, थिंग सेटल जाता, कित्याक लागून? हें म्हजें गो तें आमकां कांय हाडना तुमी, तें म्हजें गो तें तुमकां तुमगे तें वोटर करपा लागून हाडलां. तुमगे वोटर जाल्यार पुरो, आनी तुमकां कांय नाका. 1 2 4 बिल्डींग हाडली न्हू आनी थिंग मागीर 30 40 लोक 50 लोक जाले फ्लॅटान जाल्यार तुमगे वोट जालो थिंगा. आनी आनी तुमकां आनी मुखार आनी नाका न्हू, तुमगे आहा ते सीट सारवार जातलें. कित्याक गोंयकारांगे तुमी वोटाचे न्हय, गोंयकारांगे वोटाचे आहाय तुमी, गोंयकारांगे वोटाचे न्हय तुमी. तुमगे सीट ती बिल्डींग बांदताय, कोण नगरी बांदताय आनी ते बांदताय तितून मागीर लोक मागीर ते फ्लॅट्स घेता भायर सावन येवन आनी तेंकां मागीर ते आधार कार्ड रेशन कार्ड आनी सगळें कोण दिताय आनी तेंकां आमगे ते गोंयकार ते मिनिस्टर आहाय ते सपोर्ट करताय. तुम सपोर्ट करना आसो तेंकां विस्तें मेळना तें, तुम पयलीं तेका सपोर्ट करताय आनी मागीर लोक गोंयच लोक म्हणटाय, गोंयच लोक ना म्हणी गा, गोंयच लोक कित करून रावतलो? गोंया पासत कित केलें तुमी? आं, गोंया पासत कितें? लास्ट जॉब स्कॅमिंगा लागून विडियो काडलो हांवें, कितें दवरलें आनी तेजी इन्क्वायरी केली, केसो फायदो? भितरल्यान केस भितरली दबयली. आं, हेका लागून, हेका लागून सरकार चेंज करपा जाय, हेका लागून. आनी तुमच्या हातीन आहा सरकार चेंज करपाक. ओके फ्रेंड्स, मोदी मोठ्ठें सारकें तेगेलें उतर म्हाका येयलें तें. फ्रेंड्स, फ्रेंड्स मैं जानता हूँ कि गोवा में पूरा पहाड़ वहाड़ कट कटा के पूरा सत्यानाश कर दिया. फ्रेंड्स अभी मैं गोवा में डेवलप करना चाहता हूँ. फ्रेंड्स मैं मालूम है जेनजी का पेपर लीक हो गया. फ्रेंड्स फिर क्या करूँगा? फ्रेंड्स मैं बुढ़ा हो गया. फ्रेंड्स, फ्रेंड्स मैं गोवा के लोगों को गवर्नमेंट जॉब देगा. यार एक बार सरकार लेके आ जाओ, मैं गोवा में अमन करूँगा, एक एक घर में मौसड़ी देगा. सारकें न्हय? पावस भरपूर जाता आज माना, गोंया बी पावस जाता आसतलो न्हू फ्रेंड्स? विडियो काडूंक मेळना म्हाका टायम, ताका लागून हे विडियो घाता आनी आतां हे दिसा लायफ येतलो आमकां उलोवपाक. फ्रेंड्स कितें करया, आमगे लायफ हिंगा तुमकां उलोवपाचें आनी केन्ना कितें सांगपाचें. आं फ्रेंड्स, आं तुमकां दाखयता हांव, राव मातशें राव, एक सांगता मा राव, वचनाकाय. आं कोण येताय वयताय, येताय वयताय, लायफाची कांय एन्जॉयमेंट ना, एंटरटेनमेंट ना म्हूण. आं फ्रेंड्स thank you म्हणटा सगल्यांक. आमगे कोण चॅनल अजून पासून सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार आतां करया. ओके फ्रेंड्स, कित्याक हेच्या मुखार घाता विडियो घातलो, ब्लॉग घातलो, म्हाका टायम मेळना ताका लागून. ओके फ्रेंड्स, कामाची बिजी आसताय ते, ताका लागून म्हाका ब्लॉग बी घालूंक मेळना. आप आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, तुम आगे बढ़ो. भारतीय जनता पार्टी सांगे मंडळ आणि सांगेचे आमच्या प्रमुख कार्यकर्त्यांची आयज बैठक आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तसेच आमच्या प्रदेशाचे अध्यक्ष दामूभाई नाईक थिंग मिटींग करपाक बरो पावत आमगे सी एम बाब. सी एम बाब, हांव तुका कांय म्हणा, तूं आमगेलो, हांव तुका आदर मागता, तूं हांवें पासत जायते केलां. ओके फ्रेंड, प्रमोद सावंत तुवें जायते फावट आमगे एक पार्टी उलोवता, आमगे सगल्यो बायल बसलो आहाय त्यो आमचे गोंयकार बा भयणी ती बसलो आहाय, थेंक वचोन मेळ. तुमगे मिनिस्टरा मिटींग जाल्यार रोकडो जावन मरे तूं सारको, एक फोन मारल्यार राती आख्खी गाडी फूल जाताय मरे. काल न्यूजाचेर येयलोलें. फळदेसाय थिंग हाड गाडयां फोदोड. आं तेंका मातशें वचोन मॅड मरे तूं गोंयकारू ऊंच तो म्हाका खबर ना. मागीर म्हणटा हांव मागीर लायफाचेर कितें उलयता म्हण तोंडा तेशें कोन्ना तें. गोंयकार लोक तुका निवडून हाडला. आं लोकांक रिस्पेक्ट दिना, लोक तुका दुसऱ्या दाखयतलो कितें तें. ओके तेंका वचोन मॅड मरे. आं कित्याक पूण हें दिसना तें 100 दीस वयर जाल मरे तेंकां. ते आपणा हक्का पासून प्रोटेस्ट कोताय मरे. आं सकाळीं येताय ती आपणागे भुरग्यां सगळें इस्कुला रेडी करून मागीर थिंग बसताय. फ्रेंड्स हांव सांगपा तो तुमकां न्हू सीएम तुमकां केन्ना मेळो येवपाना. हांव तुमकां चॅलेंज लायता. तुमी कितलें वचाय रस्ते ब्लॉक कोराय कितेंय कोराय तेंगे कोण फळदेसाय आनी ते कोण बीजेपी सरकाराक थिंग मिटींग आहा न्हू थिंग पयलीं पावता तो. कित्याक तेका वोटर जाय, तुम नाकाय. तुम तुम गोंयकारां वोट कितू आहा तांकां सांगाय थिंग बसोन न्हू तुम गोंयकारां वोट कितू आहा. कांय ना तुम वोट, तुमगे वोट नाका तेंकां. तेंगे ऑलरेडी वोट बँक जालो आहाय, थिंग बिल्डींग बी काडो आहाय ते. तुमगे वोट 2 3 4 वोटां लागोन ते कित कोतले? 120 बायल बसवले थिंगा कित कोतले? आं तुमकां आतां कोरपा एक उपाय आहा, तेंकां घरा कयले जाल्यार न्हू घरा कयल्यार फुगेट घालपा भोगां धाडोवपाचें सोमतें. आनी आनी कांय उपाय ना. तेका लागून सांगता फ्रेंड्स, तुमी व्हिडियो काडाय दिनाकाय, व्हिडियो काडाय बरें सांगाय सीएमा thank you म्हणटाय तुमी, तूं आमगे गोंया आहा म्हूण. आं सीएमा thank you म्हणटा हांव, कित्याक तूं आमगे प्रोटेस्ट कोताय तेंकां तूं येवपा जाय पयलें. तूं गोंयकारू खबर ना म्हाका, हांव कितें कितें येता हांव तेशें कोन्न वायट उलयना. कित्याक धाकटे भुरगे पासून चोयताय, व्हडले चोयताय, जाणटे चोयताय, ती म्हणटली हांव केसो काय म्हूण मनीस. आं मनीसपण दवराय रे मातशें, पूण मनीसपण दवराय रे. कित्याक गोंया सारकें पाड घालूंक सोदताय रे. एकलो मनीस उलयलो जाल्यार मागीर तेच्या फाटल्यान 100 जाण येताय मागीर कमेंट्स मारून, आरे तो कितें ताका पयशे दिले आसतले, काँग्रेसान पयशे दिले आसतले, आम आदमी पार्टीन पयशे दिले आसतले. आं तें उलोवपाक बरो जाता कमेंट्सां सारकें ताशपा दुसऱ्या, पूण व्हिडियो काड लायव सांगपा तें सांगना आपणा गोंया आपणा गोंया कितें केलें तें आनी कितें पाड गेलें तें. आं वयताय थिंग दोंगर कातलो आहाय मरे, वयताय थिंग झाड कातून उडयलां आहाय मरे तुमी. आं रस्त्याचे सायडीन होळ्यो सगळ्यो बंद, उदक बंद सारकें वतोन लोकांक त्रास जाताय मरे. ते व्हड व्हड कार घेवन वयताय तेंकां प्रोब्लेम ना, बायक घेवन वयताय तेंकां चड प्रोब्लेम जाता. आं लोक आपणा भुरग्यांक इस्कोला सोडूंक वयताय आनी तेंकां सोडटा आसतना थिंग फोंडके बी आसताय तेंकां प्रोब्लेम जाता. तुमगे व्हड व्हड गाडी घेवन भोंवताय तेंकां ते प्रोब्लेम जायना. आं चोय फ्रेंड्स, तूं उलयना जाल्यार न्हू आज तूं उलयनाय न्हू जाल्यार हाल तुमगे फ्युचरा भुरगीं पासून उलोवपा न्हय हें उडगास रे. हांव सांगता तुमकां, तूं आतां उलयनाय न्हू आपणाक कित्याक पळय आपणाय आपणाय रांदीची पेज शिजत ती पुरो आपूण जेवपा, पूण फ्युचरा न्हू ती पेज पासून जेवपा तुमकां टायम मेळपा ना. आतां चोरी जाताय, दिसा दिसा चोरी जाताय आनी हें जाताय, कोण नायफ घेवन येताय, कोण हें घेवन येताय, अशें झगडीं जाता. पयलीं तेशें कोन्न गोंया आसना, आमगे गोंया तेशें कोन्न आसना. पूण आतां कितें आतां चोयल्यार तुमकां दिसता आज देर बंद कोन्न, आमी पयलीं तेंपार देर बेश्तें आड कोन्न वयताले, कोण ना, आपणा एक सुणें आहा पुरो. आनी आज काल तेशें कोन्न जाल्यार तुमगे घर सेफ आहा ना, कित्याक गोंया सिक्युरिटी मोठी कांय ना आतां, सेफ्टी ना, सेफ्टी ना. सेफ्टी आहा फकत खंय भायल गांवां. आनी आमगे गोंयकार भायल गांव कित्याक वयताय, लंडन वयताय, थिंग वयताय, कित्याक वयताय, आपणा सेटल जाताय थिंगा. गोंया it येयल म्हणटाय ते, कित्याक गोंया फ्युचर ना म्हणटाय ते. भायल लोक येता आनी काम कोता. हांव तेंकां म्हणा आमी Indian, Indian my brother and sister, पूण तेय बी आपणाक काम कोताय आनी ते मागीर पयशे दिताय आनी गव्हर्मेंटा जॉबा एप्लाय कोताय. आमी कितें कोताय, पयशे दिताय, एजंटा दिताय आनी लंडन वयताय, कोण हिंग वयताय, दुबय वयताय, सावदी वयताय, मागीर घर संवसार चोवपाक. पूण गोंयकारांक कोण सपोर्ट करना. थोडे एम एल ए आहाय बरे, ते गव्हर्मेंट जॉब दिता बरो. पावस मरे फ्रेंड्स, तुमकां दाखयता पावस कसो झडटा भायर. ओके बरो वारमान झडटा. चोया फ्रेंड्स, चोयला. चोयला चड वार मारता पावस. ओपन जायना. चोय पास, चोय केसो तो. चोयला, बरें फास्ट मार. उदक आख्खें उदक घोलो. चोय, तूं म्हणटाय गोंया पावस जाणा. गोंयाचो हिंग चोय, भायल गांवां चोय केसो पावस झडटा. हिंग झाड रोयताय लोक. चोय घरा सायडी, चोय केसो पावस तो. भरपूर पावस. आतां थंडी स्टार्ट जातली. कॅमरा धाटी जाता. चोयल तुमी पावस केसो तो? भरपूर पावस झडटा. आरे, गोंया आनी पावस झडटो कित करून? मोगाळ भाव भयण्या, गोंया पावस झडटो कित करून सांगाय तुमी? आनी उदक, गोंया पावस झडटो केश करून म्हाका सांगाय फ्रेंड्स? गोंया सगळीं झाड कातरले आनी पावस झडटलो? आं, तुमी झाड कातरून दिताय न्हू दुसऱ्यांकू, पावस झडटलो? आं, गोंया पाड घालून उडयलां सगळें मिनिस्टरांनी. सो फ्रेंड्स, हिंगासो लायफ सोंपयता. मोग आसूं. आनी आजू पासून कोणें मुगे चॅनल सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार आतां कराय. जाय जाणां येयलें लायफाचें आनी मातशें एंटरटेनमेंट ना कित्याक मुगे मायक बरें कात्र मोटो मारलो हांगा. मायक चलना आमगेलो, मायक बंद आहा तो. सो फ्रेंड्स, मोगारा. फाल्यां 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 लायफ येतलो ह्याच टायमार. तुमी सगळीं ह्याच टायमार येय, ओके. आनी लास्ट सांगपा म्हळ्यार फ्रेंड्स, जाय जाणां आमगे युट्यूबर आहाय गोंयकार, तांकां सपोर्ट कराय. तेंगे चॅनला लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट्स कराय. फ्रेंड्स, जायते त्रास पडटाय तांकां ब्लॉग काडूंक आनी डेली ब्लॉग घाताय. तेंगे ब्लॉग चोयाय तुमी फ्रेंड्स. बिस्ते अशें करून बिस्ते ओपन करून वचनाकाय. एक 10-15 मिनटां चोयाय आनी कमेंट्स माराय. तांकां बरें जिवा बरें दिसता तुम तेंगे ब्लॉग चोयले जाल्यार. कित्याक फ्रेंड्स, आमकां गोंयकारांक न्हू, गोंयकारांगे ब्लॉग चोवपा जाय. भायल लोकांगे चोयन फायदो ना. गोंयकारांगे ब्लॉग पयलीं. आमी दुसरे हिंदी मुवी आनी कॉमेडी शो कोण जाय चोयताय, पूण आमगे गोंयकारांगे चोयाय, कित्याक ते आपणागे कितें युट्यूबाचे मेमरीज आहाय त्यो तुमकां दाखयताय. आनी जायते त्रास पडटाय. आनी जायते जाण सबस्क्रायबर आहाय ते तेंगे चॅनल तुमी कितें कराय, फ्री बी प्रमोट करूं कराय. पयशांची आशा वचनाकाय फ्रेंड. एक पाटी तरी तुमी प्रमोट केलें न्हू, हाल फ्युचरा मागीर तुगेले चॅनलाचेर ते प्रमोट करूं येताले फ्रेंड्स, ओके. आनी सदां पयशां अशें वचनाकाय, कित्याक आमकां खबर आहा, एक चॅनल ओपन करपाक आनी ते ग्रो अप जावपाक जायते टायम वयता. आमगे सबस्क्रायबर म्हणटाय, आरे अगे कांय ना म्हूण, आनी मागीर सबस्क्रायबर सोडून वयताय, ओके. सोडून वयताय कित्याक तांकां कितें एंटरटेनमेंट मेळना, ताका लागून ते सोडून वयताय. तशें वचनाकाय, ओके फ्रेंड्स. आनी सदां दुसऱ्यांगे ब्लॉग चोयाय, शॉर्ट्स चोयाय. जायते आमगे गोंयकार ब्लॉग, जायते ब्लॉग घाताय. बरें दिसता तेंगे चोयन. आनी एक एक कमेंट्स मारया, तेंका बरें दिसपा आनी तेंगे एक मुखार कितें करपा, ब्लॉग घालपा एक उमेद येता. तुमी चोयले जाल्यार, कमेंट्स मारले जाल्यार तेंका खरें तेंका बरें दिसता. धाकटीं भुरगीं ब्लॉग घाताय, जायते जाण ब्लॉग घाताय, तेंगेले तुमी ब्लॉग चोयाय, ओके फ्रेंड्स. आनी मोग आसूं. आनी बॅड कमेंट्स मारनाकाय फ्रेंड्स. आमकां एक संवय आहा ती, भरपूर कमेंट्स सेक्शन ओपन आहा जाल्यार बॅड कमेंट्स मारपा. आयज एक घाल्या फोदोड, एक एक आयज ताशीत हांव, आपणा जिवाक कितें समजता अशें म्हणटाय. आनी दुसऱ्या सांग सकयल उडोवपा. आम थोडे थोडे आमगे गोंयकार भाव आहाय, ते म्हणटाय तेका दाखयता हांव, हो बरो हें मरे, आपूण बरो हांव तेका दाखयता अशें म्हणटाय. थोडे कमेंट्स मारताय आनी तेंका मागीर एक कमेंट्स पुरो दुसऱ्या सकयल उडोवपाक. मागीर तुमकां खबर आहा, कमेंट्स मारले जाल्यार कितें आसा जाण तूं? आमी चिंत्ताय, एक कमेंट्स मारले जाल्यार आमी आयज ब्लॉग कांय घालपाना, आमकां कितें मेळपा ब्लॉग घालून लायफाक? आतां तूं थोडे अंदा पयर आनी फाटीं तूं पयशे जोडटा आसता. आरे, पयशे कितू मेळटाय रे फ्रेंड्स? पयशे मेळनाय चड, ओके फ्रेंड. पयशे कितू कितू आसता जाण ते मिलियनान बी गेले जाल्यार ते कोताय ते. तुमी ते हिंदी विडियो चोयताय, तेंगे मिलियन्स बी कोताय तुमी, सारके लाखांनी करोडान चोयताय. तेशें कोन चोयले जाल्यार दुसरी भास, आं, तुका तेका पयशे येताय अशें मोडपा जाता. आमगे ते 1K 500 अशें जाल्यार तेश पयशे मेळटाय. आं, पयशे दिवपा जाय जाल्यार न्हू, ब्लॉग शेअर कराय, एकमेका शेअर कराय आनी लायव शेअर कराय आनी दुसऱ्या एकमेका शेअर कराय. आमी गोंयकारां स्टेटस घालय आनी एटलिस्ट सपोर्ट कराय ना फ्रेंड्स. स्टेटस घालाय. आज स्टेटसाचे जाय जाण चोयताय न्हू दुसऱ्यांगे ब्लॉग आनी हें तें घालाय. हांव मुगे केन्ना टायम आहल्यार हांव घातां स्टेटस, मेळ जाल्यार जापून घातां, कित्याक दुसऱ्यांक चोवपाक कोणागे ब्लॉग बी येयले जाल्यार फॅमिली ब्लॉग, मागीर अशें करून धाकटीं भुरगीं बी जायत ब्लॉग घाताय आपणागेले. तें हांव करियर कोत्ता, स्टार्ट कोत्ता आपणागे भुरग्यां पासून हाडपा लायफाचे, कित्याक फ्युचराक आमगे गोंयकारागे ब्लॉग आसूंक जाय म्हूण. सो फ्रेंड्स, अशें करून जायतें आसा सांगपाचें. सगळें आजी सांगलें जाल्यार मागीर हाल तुमकां कितें उरतलें? ओके, हाल एक टॉपीक उलया बरो. ओके, हाल एक बरें पेजाद उलया आनी मागीर सिंगींग करया थोडें. ओके, अशें करून लायफ येता. आतां आनी व्लॉग घालपाना, कित्याक व्लॉग घालून टायम एडिटिंगा बी टायम वयता चड आनी हांव कामां वयता, मागीर तकली बेजार जाता मागीर व्लॉग घालपाक. ओके फ्रेंड्स, मैं जानता हूँ तुम लोग सब बोर हो गया, फिर भी मैं क्या करूँ? ओके फ्रेंड्स, चलो मेळया फाल्यां. मोग आसूं, मोगान राय, मोगान बोवाय आनी सगल्यांक काळजान देव बरें करूं म्हणटा. आमगे गोवन फ्रेंड्स फॉर एवर चॅनलाचेर युट्यूबाचेर येयले आमी, तशेंच फेसबूक पेज लायक कराय, कमेंट्स कराय, फॉलो कराय, सेम नांव आहा आनी इंस्टाग्रामाचेर बी सेम नांव आहा आनी तेजेर बी व्लॉग सेम येताय, हेजेर येताय तेजेर येताय, पूण तुमी तेकाय बी फॉलो कराय, दुसऱ्यांक बी फॉलो कराय, कमेंट्स कराय. मोग आसूं.